आमचो स्वामी एकच आमचो बाबा, एकच आमचो भोवती, एकच आमचो देवळा, पवित्र आत्म्या वरवीं शांतीच्या आमचे जिवीत, आमचे कुटुंब, आमची कुटुंबीबाळा, आमचो वावरतो पिडारो, वायट सवय, वायट चिंतन, मोठेपणा, दुस्मान, काय पालका आनी जे कितें आमकां जेजू पासून एकामेका पासून पयस दवरता तें सगळें ताचे खातीर करून ताची कृपा आनी ताची सुरू घेवया. मागुया जे आमची भावना कश्टाचो काळ पुराय वळवत आसा तांकां बरी सावड भलायकी, जे आपल्या काजराचो आनी जल्माचो दीस मनयतात तांकां देवाचो आशिर्वाद आनी आदार. कितें जाणें आपल्या पासून मागोवंक सांगता आनी सांगता आमच्या मागण्यांची गरज आसा त्या सगळ्यांक देवाच्या खातीर करुया. मागुया आमच्या देशा पासून, आमच्या राजकुटुंबांनी लोकांच्या हिता पासून वावरून तांकां देवाची कृपा मागुया. तशेंच मागुया नेपाळ ह्या देशा पासून ह्या दिसांनी थंय हिंसा चालू आसा. कितें मागुया ह्या लोकांक आनी ह्या देखून ह्या तरणाट्यांक देवान आपल्या आशिर्वादान कृपे करून तांकां तांची गिन्यान तांकां जाणवाय आनी गिन्यान फावो जावन तांणी मोगान शांतीन आनी संस्कारान आपली पावलां मारून सगळे बरे भाशेन देवाचे उतरण प्रमाणे जावन तांचे पासून मागुया. बापाचे पिताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. शांती तुमचे सगळे आसूं आनी तुमचे सगळे आसूं. बाबा नेहमी संकट येता. सिस्टर जेम्स जावन आसा भय आमच्या एका फादरीची 91 वर्सां मरण पावल्या. देवान ताका सासणाचे जीव फावो करचे म्हणून मागुया. मोगा बाबा आयच्या पयल्या वाचपाक लागून पावलो कलशकराक बरोवन आपयता. तांचे जिवीत म्हळ्यार मोगाचे, स्वस्तिकायेचे, खालतेपणाचे, बरेपणाचे जावन क्रिस्ती जिवीत म्हळ्यार हेच मोग. आयच्या शुभर्थून आमी आयकलेल्या वेळान जेजू आमकां आपयता संपूर्ण जावन आमी आपुरी रावता जो पर्यंत आमी क्रिस्तान दाखयलेली वाट आमी चलना, ती चलोवंक आमी प्रयत्न करिना. आमचें जिवीत पुरे केन्ना जाता? आमी ह्या संवसारांत आसा आनी ह्या संवसारांत जर आमी देवाची येवजण ना पुरी केली की आमचें जिवीत अपुरें ना. सासणाचें जिवीत केन्ना मेळटलें? स्वर्गांत. म्हणजे आमी बरे पर्यंत रावंक जाय त्या जिवितांत. म्हळ्यार देवाचें सांगात सासणाचें जिवीत खंय आसा? देवा सांगात हें जिवीत ना. आनी म्हणून हे जिवीत अनुभव मोगा बापायनो आमकां दर दिसा देव आमंत्रण दिता, दर दिसा तो आपयता. म्हळ्यार देवा सांगात जिवीत अनुभव म्हळ्यार जशें आमी गायलें जेजू भाशेन आमी जावं, जेजू भाशेन आमी जावं. म्हळ्यार आमच्या जिविताचो उद्देश, आमच्या जिविताचो हेतू कितें? आमी जर जेवण तयार केल्यार तें जेवण ताचो उद्देश कितें आसा? की आमी तें सेवन करूंक ना आनी ताच्या वरवीं आमकां घटाय मेळोवप, बळ मेळोवप. जेवण केल्यार आमी तें दवरिना, दवरता तें नाच जावन दवरता, उडोवन देवन दवरता, करता आमी जेवण ना. तेच भाशेन आमची क्रिस्ती जिविताचो उद्देश जावन आसा की आमी संपूर्ण जावं. म्हळ्यार आमी सासणाचें जिवीत अनुभव, आमी देवाचो सांगात अनुभव. आनी जर तर तें घडना जाल्यार तें रांदलेलें देव जेवणा भाशेन तें तयार केलां आमी आनी नाच केला. आनी म्हणून
दर दिसा देव आमकां आपयता आपलो सांगात अनुभव ना आपणाक आमच्या जिवितांत सहभागी करून म्हणून तो आपयता म्हणून आयच्या शुभवर्तमानात जेजू आमकां तशेंच भजन पावलो आयच्या पयल्या वाचपाक सांगता जर आमी समाधानी जावंक जाय जर संपूर्ण जावंक जाय जाल्यार आमी कितें करूंक जाय आमी देवा मुखार घालती जावंक जाय आनी जेजू पावलेली वाट चलोवंक जाय आमी जशें काय जेजू भाशेन आसचें ही फकत उतरां न्हू पूण हे मागणी जावंक जाय दर वेळा आनी म्हणून जर तर आमी दर वेळा हे प्रयत्न केले जेजू म्हाका तुजे भाशेन कर म्हजी चिंतना तुजे भाशेन कर म्हजी उतरां तुजे भाशेन कर म्हजें काळीज तुजे भाशेन कर हे सगळें शक्य आसा म्हणून जेजू आमकां काय अवघड सांगली म्हणून तो म्हणटा वाट सत आनी जिवीत घाल जेजू आमकां कितें अवघड आव्हान दिना आमकां फक्त आपले भाशेन बापाचो हक्क जावन आमकां आपयता आनी आपूण फुडें चलता आनी आमकां आपल्या फाटल्यान चलोवंक आपयता म्हळ्यार जर तेन्ना आयज ते म्हणटा तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा न्हू मोग केल्यार खरेंच आमकां समाधान मेळटा जेन्ना दुसरे आमकां मोग करता जर दुसऱ्यांनी आमकां कितें बरें केल्यार आमी खुशाल जाता ना धादोशे जाता संतोश भरीत जाता आनंद भरीत जाता पूण जेन्ना द्वेश केल्यार कितें जाता द्वेश रागान भरता अहंकारान भरता ताचो परिणाम आमकांच जाता ना नकारात्मक परिणाम जाता शरिरात परिणाम जाता आमच्या कामात परिणाम जाता आमच्या चिंतनात परिणाम जाता आनी म्हणून जेजू मुखार बाबून आमकां आपयता आपले भाशेन जावं ताचे भाशेन जावं कठीण ना पूण तितलें सोपेंय ना पूण सोपें जाता जेन्ना ताका आमी उलो मारता जेजू म्हाका तुजे भाशेन कर जेजू म्हाजी चिंतना तुजे भाशेन कर म्हजी उतरां तुजे भाशेन कर म्हजें काळीज तुजे भाशेन कर म्हजें मन तुजे भाशेन कर आनी आपोआप एक दीस पळयतले आमी आमचे मदें बदल जाता एका आमी धाकट्या भुरग्यांक शिकयलें ना ते कितें पयल्याच दिसा वाचूंक आनी लिवंक शिकता उलोवंक शिकता समजोवंक शिकता ना तेका रावोन रावोन आमी तीच वस्तू आमी तेच करूंक लायता ना आनी जेन्ना ते सारके सारके तेच करता चुकता प्रयत्न करता पूण एक दीस ते बरें उलोवंक लागता न्हू बरें गावंक लागता बरें वाचूंक लागता आमच्या खातीर तो बदल करूंक शकता जेन्ना आमी प्रयत्न करता फकत आमी खालते कांय भुरग्या भाशेन आमी जेजूच्या शाळेंत आमी ताच्या वर्गांत बसोंक जाय ताचें उतर आयकूंक जाय आनी ताका आमच्या सांगाता घेवंक जाय आनी ल्हानवी कांय खालतेपणान आमी जर शिकोवन आमी ताका उलो मारल्यार जे काळेज उकते केल्यार तोय आमकांय आपले जिवीत उकते करतलो आमकां शिकयतलो कशे भाशेन आमी दुसऱ्यांचो मोग करूंक जाय आनी ती खरी हुशारकाय जो आनंद ताचे वरवीं मेळटा तो आनंद आनी दुसरो कोण घेवंक शकता तरी आमी सांग वांटो घेतना मोगाळ भावना मागोया ह्या तेण्यापासून ह्या वेळार उगडास करूया जे कितें आमच्या काळजांत आसा ज्या वस्तूंनी आमच्या काळजांत जड जाल्यार ज्या मनशांनी आमच्या काळजांत जड जाल्यार तांकां आमी जेजूच्या आदार करूया मागोया ताचे वरवीं ती कृपा आमी तांकां भोगसले दिवं आनी तांचे वरवीं आमी भोगसले अनुभव तर ह्या वेळार सगळे आमी आमच्या सोन्याच्या आदीन पेटोवन ताणें शिकयलें आमी ताच्या सांगातार मागोया हांव पातकी सद्गुरुदा देवा आनी तुमकां भावगणी न्हू म्हजो सर सांगता मनाची तणतणाव सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायत वार्ता केल्यान म्हजो अपराध ह्या कसो तोग्यात सदां संकार मरे सदां दिलता आनी भोगता आनी तुमकां भावगणी न्हू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवालागी विनंती करात प्रार्थन मागता स्वर्गपिता देवा आमची काकूत करूं आनी आमची मागता बघसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत काकूत कर कर सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर प्रार्थूया देवा आमच्या मोगाळ बाबा
तुझ्या देण्यान आमकां तूं सवलत, तुझ्या देण्यान आमकां सवलत मेळटा आनी आमी तुजी आपणालेली भुरगीं जावन पावता. तर आमचे तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी दया दृश्टी घाल. जेजूचेर आमी भावार दवरता देखून खरी स्वतंत्रताय आनी सासणाच्या जिविताची दायज आमकां फावो कर म्हणून आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे गुणांचे आनी राज चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. भाग्यवान पावलो कोरिंथांत बरयलेले चिठ्ठीवेले वाचप. भाव भयणीनो, तुम्ही देवाची विंचून काढलेली, पवित्र केली आणि मोगाची पोरजा देखून तुम्ही दयाळ मोवाळ काळजाची बरी खालती धुलप आणि सोंसणीकाय जायात. दुसऱ्यांचे गाराणे करून नितीन असल्यार एकामेकाक सोसून आनी बोगसूंक जाय. सोम्यान तुमकां बक्षिली तेच परी तुमी एकामेकाक सोसूंक आनी बोगसूंक जाय. पूण ह्या सगळ्या वस्तू परस तुमचे मदें मोग आसूं, कित्याक तो संपूर्णतेची गाठ क्रिस्ताची शांती तुमच्या काळजाची रात चलोवन हीच शांती तुमकां मेळूं आनी तुमी एकूच कूड घडोवन तुमकां आपयल्यात. सदांच दिनवाशी जायात. क्रिस्ताचे शिकवणेन तुमी ग्रेस्त जावन सगळ्या शाणेपणान एकामेकाक शिकयात आनी बूद दियात. तुमची काळजां दिनवासान भरून स्तोत्रांनी, गितांनी आनी भक्ती गायनांनी देवाची वाखाणी करात. तुमी कितें म्हणटात आमी करतात तितले सोम्या जेजूच्या नांवान करात आनी ताचे वरवीं देवा बापाक आर्गां दियात. देवाचे उतरे. देवाचे उपकार. जबाब. देवाच्या पवित्र मंदिरांत सर्वेश्वराची वाखाणी करात. देवाच्या पवित्र मंदिरात सर्वेश्वराची वाखाणी करात. देवाचे पदवेन बांदलेले मळब चलोवन सर्वेश्वराची वाखाणी करात. देवाची व्हडली वर्ती कर्तृत्वां नियाळून सर्वेश्वराची वाखाणी करात. जबाब. देवाच्या पवित्र मंदिरात सर्वेश्वराची वाखाणी करात. देवाची सरनशिल्ली महिमा समरून सर्वेश्वराची वाखाणी करात. शिंगा गाजोवन विणे किनऱ्यो वाजोवन सर्वेश्वराची वाखाणी करात. जबाब. देवाच्या पवित्र मंदिरात सर्वेश्वराची वाखाणी करात. घुमट धरून कुशालकायेन उरगटून सर्वेश्वराची वाखाणी करात. सतार धरून विणू वाजोवन सर्वेश्वराची वाखाणी करात. जबाब. देवाच्या पवित्र मंदिरात सर्वेश्वराची वाखाणी करात. तिन्ही कोळसाचे सर्वेश्वराची वाखाणी करात. देवान तुमकां जीव प्राण दिला. सर्वेश्वराची वाखाणी करात. जबाब. देवाच्या पवित्र मंदिरात सर्वेश्वराची वाखाणी करात. उद्गार. सर्वेश्वराक जय, सर्वेश्वराक जय, सर्वेश्वराक जय, जय जय. आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सवेक येता आनी ताचो मोग आमचे सवेक संपूर्णतेन पावला. सर्वेश्वराक जय. सर्वेश्वराक जय, सर्वेश्वराक जय, सर्वेश्वराक जय, जय जय. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं आणि तुमचे सवे आसूं. लोकांप्रमाणे जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या. जेसू उरपाचे मुळे कोण तुमकां म्हाका कोण दितोळ्या सांगता. तुमच्या दुस्मानाचो मोग करता. तुमकां
जळयतात तांकां बरें करतात. तुमचे शिराक घालतात तांकां आशिर्वाद दियात. तुमकां वायट करतात तांचे पासून नाकात. कोण तुजे एका कोळयाक मारीत जाल्यार दुसऱ्यो कोळो ताका दाखोय. तुज्या आंगवलो काडून घेयात ताका दुसो जुबय व्हरून आदोय नाका. तुजे लागीं मागीर ताका दी आनी तुजी वस्त काडून वेल्या ताची कोडशी ती पोरें मागूं नाका. इराणी तुमचे सोरी केले तुमकां जाय तशेंच तुमी ताचे सोरी करतात. तुमचो मोग करतल्यांचो तुमी मोग करशात जाल्यार तातूंत तुमचे गुण कोसले. तर बाकी पर्यान आपणाचो मोग करतल्यांचो मोग करतात आनी तुमकां बरें करतल्यांक तुमी बरें करशत जाल्यार तातूंत तुमचे गुण कोसले. बाकी पर्यान तशेंच करतात. जावचे लागचे परत घेतल्यात म्हूण तुमी रावात तांकां तुमी कित्याक उणें दिश्ट जाल्यार तातूंत तुमचे गुण कोसले. दितल्या परत घेवचे म्हूण पातकियांक उणें दियात. पूण तुमी तुमचे दुस्मनाचो मोग करतात ताका बरें करतात आनी परत घेवचे आनी अशें दोरिनासतना इराक उणें दियात. तेन्ना तुमकां व्हडली मोसोरी मेळटली आनी भाव भरतिया देवची भुरगीं तुमी जातल्या. तर ओनपाक घरी आनी करतिया मनशा सोरी तो कोणवलो. जासो तुमचो बाप दोयाल तशेंच तुमी दोयाल जायत. कोणूच नीत करूंक नाकात आनी तुमची देव नीत करचो ना. कोणाकूच कुन्यावकार करिनाकात आनी तुमकां देव कुन्यावकार करचो ना. दुसऱ्यो बोगसोत आनी तुमकांय देव बोगसयतलो. दियात आनी तुमकांय देव दितलो. बरें चिकार माप तामून चेपून हाडून आनी ओतो सोर जुयेन भरलेले. देव तुमचे उतयांक घालतलो कित्याक ज्या मापान तुमी दुसऱ्यांक दियात तेच मापान देव तुमकां दितलो. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्त. गीत घेऊया C32. सर्वस्वरतेगा स्वीकार कर हे देणे या सोर्या उण्याचे. ही भेट तुका मागता तो स्वीकार हे भेटेन घालता सुगंधांचे. याज्ञेक पवित्र देवा आमच्या बाबा तू बरे बुद्धीची आणि शांतीची जोड
तुझे महिमेक फावो तो मान आमी दिवचो कर आनी ह्या पवित्र पुराण मांडो घेवन एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावन हे आमी मागता जेजू क्रिस्तांच्या सोबे वरवी आमेन. सगळे तुमचे सोबे आणि आसूं तुमचे सगळे असो आमची काळजां बावया आम्ही ते सगळे परत बात सगळे स्वराक आमच्या देवाक देव मासूया वयशा आम्ही करूंक फावो सगळे स्वराक पवित्र बापाचो पवित्र आनी सासणाच्या देवा सर्व कलेने सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो काय तो नितीचो नेमच्या फायद्याचो आमची दिनवासनीची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दिनवास पाव जाल्यार आमी तुज्या जमका आनी आमच्या दिनवासनीच्या प्रार्थना तुजी वरवीं बिलकुल चलना तरी असले प्रार्थना करून क्रिस्तांच्या सोप्या वरवीं आमी तुजे कृपेत वाडत वयता देखून स्वर्ग आनी संवसार देवदूतांचो दरबार तुका मान दितात तांचे बराबर आमी तुजे कीर्तन निरंतरी गायता पवित्र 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 गगराचो सजस्वत स्वर्ग आनी संवसार बोला तुझ्या वतपवान उत्सर्गीत का चय चय सर्वेश्वराचे नावे ताका चय उत्सर्गीत का चय चय बाबा खरोच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्र गुणांची दिसर तुझ्या पवित्र ज्ञान निदेन पवित्र घर आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सगळ्यांची जेजू क्रिस्ताची कूड आनी प्रगत आपले सुशेष वर्ष मरण सोसून वैश्य आनी प्रगत तुका दिनवासून तो व्हडलो तो आपल्या आशिसान दिलो आनी म्हणले हो तुमी सगळेच या आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर उरची तेच पूर्वी जेवण जातोच आनी कास घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ते आपल्या आशिसान दिली म्हणले तुमी सगळेच या ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासन प्रकाराचे रगत पातकांचे लोक सगळ्यांच्या तुमचे पासून आनी सगळेच मनशा पासून ते वागत हे म्हज्या उदासान करा भावार्थाचो बरोबरूया सोम्याचे आमी औंडो खाता आनी काशीतले पियेता तितले फावटी तूं वैभवानी सर आमी तुजे मरण परगट्टा बापाचे तुज्या मनाचो आनी पुनर्जो मनाचो प्रकाश करता आनी हो जिविताचो मुखावणी सोडीची कास तुका समोर दिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून आमकां फावो केले तुका आमी तुका देव मागता आनी जेजूची कूड आनी रगत तुका वाचून आसता पवित्र आत्म्या एकठांय कर आमी नम्रताय मागता सर्वेश्वरा आमची पृथ्वीचे विस्तार डोळे तुझे पवित्र सुखाचो उलास कर आणि लुयो आमचे भाग्यवान बापा देख आमची गवली बापा आणि सगळे नागरिक वर्गा बरोबर तिका प्रीती मोगोन वाडय सर्वेश्वरा तुझे चाकरांनी सिस्टर जेम्सची काकूट कर तिका या संसारांतली तुवें आपोवन व्हेली तशी पवित्र स्नानावरवी जेसू बरोबर ती मिली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावन पुनर्जीवन पुनर्चो वरवणचो करून मेल्या त्या आमच्या भाव भयणींची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टपूत मेल्या सुमेस्तान तुजे परसोडीत मुक्कामळ म्हणून फावो कर मा सुमेस्तानाची दया कर म्हूण आमी मागता आंटवर मरिये देवाच्या लाई संगाती भाग्यवान जुझे दिसोपती भाग्यवान फ्रांसिस भाग्यवान जूड भाग्यवान धर्मतुदान आणि सर्व काळे तुका मंडळीया त्या सगळ्या भक्ता बरोबर सासनाच्या सुद्धा आमकां म्हणतो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुत्रा वरवीं त्याचे वरवीं त्याचे संगाता त्याचे सुद्धा पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व द्वैतार बापा सर्वंदर आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. आमच्या स्वर्गराची आज्ञा म्हणून ताने शिकलेली प्रार्थना सांगता म्हणूया आमच्या
तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कोशिश आमकां जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो दुयेंसाय आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुशिद्दा तशें आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां तायणे पुडो दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितात समज काही शांती आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरोदाराक जेजू क्रिस्ताचे आमी बरोबरशान रयता, तर आमकां तुज्या उदाराक आकृतीत पातकांतली सुटय आनी सोराकांतली वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोबे जेजू क्रिस्ता तुज्या दूताक मध्ये तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावांचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेता आनी राज चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदां तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सभे आसूं. आमी एकमेकांक जेजूची शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोड. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोड. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. दिसती देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटलात. मगा बाबान मस्त जेजू जिव्या देवाचो शिरो तुमचो सरोदार. न्हू फकत जेजू आमकां आपले सारके जावंक आपयता, पूण ह्या मुद्द्यावर बी आमचे भितर येवन आमकां आपले सारके करता. ह्या जेजूच्या जेवण आमकां पळयता ही सगळी आमी सुभागी. सौम्यातलें म्हजे भितर म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थूया. सर्वेस्पराचे देवा, तुझ्या उदराच्या आणि संस्काराच्या चरणान तुझ्या भावार्थ्यान पोचताय आणि जिवीत दिताय. तुझ्या मुखाच्या दुधाचे आमुलीक मांस आणि रगत घेऊन ह्या गोड देहांचो आमी चड आणि चड फळ काडलो आणि सासणान ताच्या जिविताची भागीदार जावंक पावलो. उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन.
सगळेच तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सव्य आसूं. सोद पिताचे बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालो. आमीन. वचून ह्या क्रिस्ताच्या मोगानी शांती तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Ipagibon sanjo Devong tu favor. Ipagibon sanjo